आज आमी आसा फर्मागुडीर कटमगाळ पठाराचेर. हांगा सादारणता 8 ते 10 फॅमिली आसा. फाटल्या जसो सरपंच आनी आमचो रामसिंग बाबान सांगले प्रमाणान हांगसर एक मागणी जाल्ली की उदकाची स्टोरेज टँकाची वेवस्था करची म्हणून सरा कडेन. आमचो आमदार बाब सुदीन जोळकर आपल्या ट्रस्टा मार्फत आज हे दिवपाचो प्रोग्राम केल्लो आसा. आनी ह्या ल्हानशा कार्यक्रमाक आमचे मदीं हा गोवा आमचे माधवराव ढवळीकर ट्रस्टाचे ट्रस्टी बाब निखिल ढवळीकर, गांवचो सरपंच बाब सुकानंद कुरपासकर, म्हाजो मित्र बाब रामचंद्र मुक्ताबाई वामन. आयज ते 15 दिसा भितर बाब निखिल बाबान एक तांकां सगळ्यांक ह्यो टाकी दिवपाचो हे तेणें मनोबल आशिल्लो तो आयज पूर्ण केलो. आमचे बरोबर आयज ह्या कार्यक्रमाक निखिल ढवळीकर जो आमचो युवा नेतो आसा तो हाजीर आसा. ते प्रमाणेच आमचो माधवराव चॅरिटेबल ट्रस्टाचो ट्रस्टी बाब निखिल ढवळीकर तो आमचो युवा नेतो. हेजे कडेन हांव मागतां की तेणें आपलें मनोगत व्यक्त करचें. नमस्कार. देवश्री कटमगाळाक वंदन करून आज ह्या पवित्र अशा भुमीन आमी उबे आसा. फर्मागुडी पठाराचेर श्री कटमगाळ दादाच्या कडेन आज कितलींशींच वर्सां जालीं जे धनगर समाजाची पाटील फॅमिली हांगा रावता आनी गोठो किंवा हाचेर आपलो उदरनिर्वाह करता. आनी फाटींच काही दिसां पयलीं एक मागणी आयली आमच्या कडेन. फॅमिली बरोबरूच एक आमचो जो डेमोक्रेसीचो एक चवथो आमी म्हणटा जे प्रेस मिडिया आसा तांच्या माध्यमांतल्यानूय हे विशय आयले की हांगा उदकाचो काही प्रमाणात प्रॉब्लेम जाता. आतां मे म्हयनो आसा आनी हे एक टेल एंड आसा, म्हणजे सामको लास्ट पॉयंट ऑफ एक आमी विलेज म्हणटा तशी. ह्या खातीर काही प्रमाणात प्रॉब्लेम जालो. हे सगळो सुटावो करपा खातीर आमच्या आमदारान तात्पुरतें एक इमिडिएट जे आमी सोल्युशन म्हणटा की उदक जेन्ना येता तेन्ना तांकां सफिशियंट स्टोरेज जावपाक जाय. हें जावचें म्हणून पावल उचल्लें आनी त्या निमतान आज आमी हांगा जे आमचे टँक माधवराव ढवळीकर ट्रस्टा तर्फे डिस्ट्रिब्यूट जाता सगळ्या फॅमिलींक, ताजे डिस्ट्रिब्युशन प्रोग्रामाक उपस्थित आसा म्हजे बरोबर झेडपी बाब गणपत नायक, सरपंच बाब सुकानंद, स्थानीक पंच बाब रामचंद्र नायक, पंच मुक्ता बाब वामन, उपस्थित सगळे ह्या वाठारांतले नागरीक. ह्या वाठारांत सगळ्यांनी आपापल्या परीन प्रयत्न करून गेली कित्येक वर्सां जी गोरवां पोसून आसत किंवा जे आमचे बकरी आसा तांकां पोसून आपलो उदरनिर्वाह केला. आनी हें करता आसतना सगळ्या कुटुंबाक सांबाळून तांणी हें केलां. त्या खातीर तांकां योग्य सुविधा दिवपाचो जो मनोदय आसा तो प्रत्येक पंचायत आसत, आमदार म्हणून आसत किंवा एक सामाजीक संस्था आमचे जे ट्रस्ट आसा आमी बांदील आसा. आनी त्या खातीर प्रत्येक वेळा आमचो प्रयत्न आसता की कसलोच प्रॉब्लेम जावचो न्ही. काही प्रमाणात जाता पूण तो सुद्दां जेन्ना नजरेन येता तेन्ना तो सुटावो करपाचो प्रयत्न पयलीं आसता. आनी त्या निमतान आज जे हांगा आमी टँक डिस्ट्रिब्यूट करता त्या प्रत्येक फॅमिलीक जी 1000 लिटराची टँक आसा ती सुकृत जातली. आनी तांच्या बरोबरूच ज्या एका आमी म्हणटा उद्योगाचेर तांचो उदरनिर्वाह जाता तो म्हणजे गोरवां आसत किंवा बकरी आसत, तांचे जे गोठे आसा तांकां सुद्दां उदकाची खूब गरज आसता, कारण तातूंतल्यानूच तांचो उदरनिर्वाह जाता. आनी त्या खातीर प्रत्येक जो अशे शेड्स आसा थंय 500 लिटराची टाकी तांकां उपलब्ध करून दिल्या. त्याच बरोबर आमच्या आमदारान थ्रू PWD ऑलरेडी डायरेक्शन्स दिल्या की उदक जेन्ना येता काही प्रमाणात टँकर सुद्दां हांगा पावता ताची फ्रिक्वेन्सी वाडोवची. आनी ही स्टोरेज वाडयल्या कारणान जेन्ना फूल स्टोरेज 1000 लिटर जेन्ना तांकां पावतलें तेन्ना कमतरता येवपाना, म्हणजे एकदां टँकर भरलो परत परत येवपाक पडपाना. त्या खातीर ती फ्रिक्वेन्सी कमी जातली. त्या खातीर प्रत्येकान आज जी टँक आसा ती स्विकारची. ताजें जे खंय तुमकां बसून दिवपा जाय ते बसूनूय ट्रस्टा तर्फे आमी दितले हें नमूद करता. त्या खातीर परत एकदां तुमचे आभार व्यक्त करता की तुमी हो जो उद्योग आसा बकरी आसत किंवा बसून
कारण आमच्या घरा सुद्दां बाब नाना पाटील आसा तो दूध सप्लाय करता. म्हणजे प्रत्येक घरान आज बांदोड्या वाठारांत तांची गरज आसा आनी तांचें पळोवपाक आमी सगळे मानदील आसा अशें सगळ्यांक नमूद करता. प्रत्येकान ही स्विकारची अशी परत एकदा विनंती करता आनी सगळ्यांचें देव बरें करूं म्हणटा.